penso nove chitrozu nauya suram chitare ektai kor sondo sanu la sodoya kushin borun namchi karsa deva podvik moima nirondori gyuya Alleluia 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 बापाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो प्रितीच्या भावयणो आयज आख्खे पोट सभेंत साद्या काळाचो 30वो आयतार आनी आयज नावेली कोलदे वाड्यांतली भावयणां पियेदार सायबिणीचें परब मनयतात. सायबीण माय देवाच्या पेल्याच्या मोगान जेली. सायबीण माय सदांच मागण्यांत मोगान हुस्क्यान आनी सेवेंतल्यान दुसऱ्यांक जेजूची गोवाय जाली. आमच्या बावतिस्मा वरवीं देवाचे नीज गोवाय जावंक आमकां ती आमंत्रण दिता. देवा मोगाची आज्ञा आमकां आमच्या जिवितांत आदार. सायबीण मांयक फुडें दवरून तिचे गूण आमच्या जिवितांत आपणावंक ह्या वर्साचो गंवळीक विशय तुमी म्हजे गोवाय वेव्हारांत घालूंक सायबीण मांयचे मजतीन आमची पावलां फुडें मारूंक आमी नीज गोवाय जावंक हे मिसांत कृपा आनी बळ जोण एकल्याक मागुया. आनी फावो ते परेन मिसांत वांटो घेवच्या खातीर आमी पातकी वळखून घेवन देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं म्हणुया हांव पातकी सोरपोद्या देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें तें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागेवन सदां सांकवार मरी सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरस्त्रा देवा लागीं नैतीक म्हूण प्रार्थून मागता. सौर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आमची पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Shanti taja isna samsari Sorvesvara deva Surgicha raya Surpodveda deva Deva baba Ami tuka namaskar kotao Ami tuka din vastao Tuja tor vaibhava paso Ami tuka vakanya Deva, un sorgi ani shanti, taja ista
जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढाय आमची काकूत काकूत गो तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमची मागणी ऐकून घे महिमान देवा उन स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांत संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर महिमान देवा उन स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांत संसारी ह्या मीस पेटयता आख्ख्या कोलदे वाड्यांत रावतल्या कुटुंबा आनी भाव भयणी पासत प्रार्थुया सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा आमचो भावार्थ बोरवोसो आनी मोग चोडय आनी तुवें बासायलां तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फॉर्मायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय आनी पियेदाद सायबीण माय हे आमच्या आवयची देखीन आमकां चलय हें आमी मागता आमच्या सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवेन आनी पद आत्म्याच्या पुरान जियेता आनी राजवर चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप सोर्वेस्पोरान मोजेजाक सांगले इस्रायलाच्या पुतादुवांक अशें सांग तुवें पोरक्यांक त्रास दिवं नाय वतांचेर जुलूम चलोवंक नाय कित्याक इजिप्ताच्या देसांत तुमी पोरकी आसल्यात विधवेक आनी अनाथाक पिडापीड दिवं नाकात तांकां तुमी पिडापीड दिशात जाल्यार आनी ती म्हाका उलो मारतीत जाल्यार हांव तांचे आयकल्या बगोर रावचो ना म्हजो राग पेट्टलो आनी हांव तुमकां तोरवारीन मारतलो तुमच्योच बायल्यो विधवा जातल्यो आनी तुमची भुरगीं बाळां अनाथां जातलीं म्हजे पोरजेंतल्या एकल्याक तुमचे मदल्या एका गरीबाक तुवें रुडू उश्णें दिल्यार ताचे लागीं कोलांतोऱ्या भाशेन वागूं नाका ताचे कडचो व्याज घेवं नाका खात्री दिवंक दुसऱ्याचें आवारण घेताय जाल्यार दीस पडचे आदीं तें परतून दी कित्याक ताचे कडेन पांगरूंक आनीक कांय ना हाणें तो आपली कूड दामता नाजाल्यार तो कितें घालून न्हिदतलो तो म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव ताचे आयकतलो कित्याक हांव चड दोयाल देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ हांव तुजो मोग करतां म्हणया सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ हांव तुजो मोग करतां सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां तूं म्हजें बळ सर्वेस्पर म्हजें खडप म्हजें खोट म्हजो सोडवणदार म्हणल्यार म्हजो देवूच जबाब सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ हांव तुजो मोग करतां तो म्हजें खडप हांव ताका शेरोण्या येता तो म्हजो दाळ म्हजो बोलिश्ट आदारी म्हजो किल्लो म्हजो आसरो ताका सगळो मान फावो सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता जबाब सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ हांव तुजो मोग करतां सर्वेस्पर म्हजें खडप ताचें नांव व्हड जावं
देव म्हजो सोडवणदार, ताचें नांव व्हड जावं. आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जोईत दिलां. आपणे विंचून मागलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला. दाविदाक आनी ताचे सोस्तीक सदां सोरवोदा. जबाब: सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां. पागियोन पावलून तेसलोनिकारांक बरयलेले पयले चिठी वेले वाचप. बाबा भयणानो, आमचें शुभ वर्तमान फकत उतरांनी न्हय, पगोर बोळान, पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आनी एकदम गोड निरादारान तुमकां पावलें. आनी तुमकां देख दिवंक तुमचे मोदें आमी कशें चल्ल्या तें तुमी बरीं जाणात. तुमचे पायलेन आमची आनी सोम्याची देख तुमी घेतली आनी देवाचें उतर सोबार कोश्टां दोगदा मोदें पवित्र आत्म्याचे कुशालकायेन तुमी अशें मानून घेतलें की मेसिडोनियेंत आनी आखेंत सगल्या भावार्थ्यांक तुमी एक नामनो जालीं. ओय, तुमचे कडसून सुमयाचें उतर गाजत गेलें आनी न्हयच मेसिडोनियेंत आनी आखेंत, कित्याक तुमी देवाचेर भावात दवरलो म्हूण सगळे कडेन अशे भाशेन गमून आयलां की आमी उलोवची गरजूच ना. तुमी आमकां कसलो येवकार दिलो, कशी तुमी कुड्यान देवांक सांडून जिव्या आनी खऱ्या देवाची चाकरी करूंक लागल्यात, ते विशीं तोच लोक उलयत आसा. आनी ताणें मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला आनी फुडल्या क्रोधांतली आमकां निवारूंक स्वर्गांतान येवचो आसा त्या जेजूची, ताच्या पुताची तुमी वाट पळोवन आसात म्हूण तोच लोक सांगता. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सोय सोय. म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्या. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोबे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सादुकीक जेजून ओगे केले म्हूण आयकून फारिजेव एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंडोळाक घालूंक तांच्या भितरल्या एकल्यान विचारलें, गुरुजी, सुमूर्तीचो व्हडलो कायदो खंयचो? जेजून परतीपाळ केलो, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो. हो सगल्याहून व्हडलो कायदो. पूण दुसरो आसा, हाचेच सारको, तो हो, तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय करचो. ह्या दोन कायद्याचेर सगली समूर्त आनी प्रवाद्याची शिकवण दवरलेली आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकणी तुका क्रिस्ता.
प्रितीच्या भयणी भावांनो, सूख आनी दूख जावन आसा आमच्या जोण एकल्या जिविताचे भाग. दुखांतल्यान सुखाचे पावंडे आमी चोडटाव जाल्यार त्यागांतल्यान सासनीक जिवीत आमी आपणायता. जाल्यार आमच्याच जिवितांत खोऱ्या क्रिस्ती मोगाचे रूपकार जावन नीज जेजूचे पाटलावदार म्हूण आमी परगट्टा. ह्या वर्साचो गवळीक विशय तुमी म्हजे गोवाय हाचेरूच आदारून आयज जेन्ना आमी हो साद्या काळाचो 30वो आयतार समोर रमता आनी पियेदाद सायबिणीक मान दिवन ही परब आमी समोर रमता, तेन्ना आयचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरलेलो आसा तो म्हणल्यार पियेदाद सायबिणी परी क्रिस्ताचे गोवाय जावुया. प्रितीच्यानो, आमकां बावतिजमा दिसा जावन क्रिस्ताचे गोवाय जावंक आपोवणें आसा. आनी क्रिस्ताचे मोगाचे गोवाय आमी जातले जाल्यार कोस्ट, आगोडायो, आडकोळ्यो, जिवितांतलें दूख, त्याग आमी स्विकारूंकूच जाय. आनी खेरीत भाशेन कोण परी आमी क्रिस्ताचे गोवाय जावंक जाता काय? एक उदाहरण जे हालींच ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान पाप सायबान कार्लोस आकुतीस हाका भोक्तिवंत म्हूण परगटलो तो जावन आसा आमकां क्रिस्ताचे गोवाय जावंक एक देख आनी नमुनो. मारयेच्या पावलांनी आपली पावलां मारून पवित्रपणाचो रस्तो चलून खेरीत भाशेन मिसा भेटेंत जो क्रिस्ताचो मोग आमकां अनुभवूंक मेळटा, उंड्या रुपान जेजूचें आसणें आमकां भोगूंक मेळटा, हाचेर सोत मानून नियाळून ह्या ल्हान भुरग्यान आपल्या साद्या साद्या कोरण्यांतल्यान क्रिस्ताचो मोग आख्ख्या मनशा कुळाक परगटलो. जो मनीस सगलें ध्यान आपणाचेरूच घालता, आपणाचोच मोग करता, तो खरी कुशालकाय अनुभवूंक पावना. पूण जो मनीस सगलें ध्यान क्रिस्ताचेर दवरता, क्रिस्ताच्या मोगा पासत जियेता, तो खरें सूख, खरी कुशालकाय अनुभवूंक पावता. असो हो ल्हान भुरगो कार्लोस आकुतीस उद्गारतालो. खेरीत भाशेन पाप सायबान ह्या ताच्या महान जिविता वरवीं जो मोग क्रिस्ताचो ताणें आख्खे मनशा कुळाक परगटला, त्या खातीर ताका भोक्तिवंत म्हूण परगटला. आनी दुबाव ना, असलें जिवीत म्हजें आनी तुमचेंय जातलें तेन्नाय देवा मुखार आमी महान जातल्यो. सायबीण माय पियेदाद सायबीण तिणें आपल्या जिवितांत कितें केलें काय? देवाच्या पुताची आवय आसतनाय सोंपेपणां तिणें सोदूंक ना. आपणाक उमकेंच आसूंक जाय, उमकीच वाट आपणें चलूंक जाय, आपणाक उमकीच खुशालकाय मेळूंक जाय, उमक्योच सवलत्यो आपणाक मेळूंक जाय, अशें तिणें कागाळ करूंक ना. ओदीक आपल्या जिवितांत जें कितें आपणावंक जाय आसलें तें देवाचे खुशे प्रमाणें तिणें आपणायलें. ओदीक बापाचें सूख जोडूंक आपल्या जिवितांत कोश्टां, आगोडायांक, दुखांक, कोश्टांक तिणें वेंग मारली. पियेदाद सायबीण म्हणटना तिच्याच दुखीचो आमकां उगडास येता. आनी खेरीत भाशेन ह्या मुर्तीचेर जरी तर आमी नदर मारली जाल्यार सायबीण मायच्या 7 दुखी मदली ही 6वी दूख, जी आवय आपल्याच पुताची कूड आपले वेंगयेंत घेवन आसा. पूत तिचो संवसाराक अंतरलेलो आनी ह्या मेलोल्या पुताची कूड आपले वेंगयेंत घेवन कितलें दूख ह्या आवयक भोगलें ना जायत. ही आवय जाणा आसली, ही आपल्या पुतान बापाचो मोग आमकां वाटला आनी ह्याच पुताच्या पावलांनी खेरीतपणे ह्या आवयन पवित्रपणाची पावलां ह्या संवसारांत मारलीं. आयज आमकां जोण एकल्याक आनी अदीक करून आमकां क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक जोण एकल्याक उलो ह्याच कोश्टी, दुखांनी, त्यागांनी भरलेल्या मोगाचे गोवाय जावंक. आनी आयचीं तिनूय वाचपां आमचें ध्यान मन मोगाचेरूच दवरता. आयचें पयलें वाचप सुटकेच्या पुस्तका वेलें.
खेरीत भाशेन जो मोग देवा बापान इज्रायल पोरजे सोवें दाखयलोलो तो आमकां नियाळूंक मेळटा. देवान पोरजेक मोगान रचलोली. पोरकी कशी परदेशी कशी इजिप्ताक ती आसलोली. पूण देव तांकां सांडिना. तोच मोग तांकां दाखयता आनी ह्या पोरजेचें मन उजवाडावन तांकां सांगता, ज्या भाशेन तुमी इजिप्ताक पोरकी आसलोली आनी आपणें तुका आपणायली, तेच भाशेन तुमच्या मदें जीं पोरकी आसात तांकांय तुमी आपणायात. अनाथांक विधवाक तांकां कश्टाय नाकात. जो मोग तुमी म्हजो अनुभवला तोच मोग तांकांय वाटात. मोगाचे रूपकार जायात. जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपान बाग्योंत पावलू तेसोलिनीकारांक बरोवन खेरीत भाशेन जें मोगाचें जिवीत तेसोलिनीकाराच्या लोकांनी आपणायलोलें त्या खातीर तांची वाखाणणी करता. जो संदेश मोगाचो घेवन मोगाच्यो करण्यो ताणें पाळलोल्यो त्या खातीर तांकां वाखाणटा. म्हजें आनी तुमचें जिवीत जेन्ना देवाच्या मोगाच्या कोरण्यांनी भरलोलें जातलें तेन्ना निमाण्या दिसा देव आमची जोण एकल्याची वाखाणणी करतलो. शुभ वर्तमानान खेरीत भाशेन आमच्या धर्माची बुनयाद मोग म्हूण आमकां दाखोळ केला. जेन्ना सादुकी जेजूशी येवन पुनर्जिवंतपणा विशीं प्रश्न केलोलो आनी जेजून तांकां जबाब दिलोलो, आतां फारिजेव जेजूशी येतात आनी मुख्य आज्ञा खंयची हाचे विशीं प्रश्न करतात. आनी खेरीत भाशेन देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग जिवितांत आदारूंक जेजू तांचें मन उजवाडायता. प्रितीच्यानो, जेन्ना आमी देवाचो मोग करतल्यो आनी ह्याच देवाच्या मोगान आमच्या ल्हान ल्हान कोरण्यांतल्यान भावा भयणाचो आमी मोग करतल्यो तेन्ना जरूर क्रिस्ती मोगाचे आमी गोवायकार जातल्यो. आयज ही परब समोर उमतना आमकां जोण एकल्याक पियेदाद सायबिणी बरी क्रिस्ती मोगाचे गोवाय जावंक आपयल्यात म्हणटोच गोवाय हें उतर घेवन ह्या उतराच्या एका एका अक्षरा वरवीं आमी कोण बरी मारयेची देख घेवन क्रिस्ती मोगाचे गोवाय जावंक जाता तें नियाळुया. गोवाय हें उतर पयलें अक्षर जी, कुणायता गूण. देवान आमकां जोण एकल्याक गुणांनी बोल्ल्यात, देण्यांनी बोल्ल्यात आनी हे गूण देणी फकत आमचीच मोहिमा करूंक, आमचीच वाखाणणी करूंक, आमचेंच नांव जोडूंक न्हय, पूण ह्या गुणां वरवीं क्रिस्ताचो मोग परजेक वांटूंक, ह्या गुणां वरवीं देवाच्या मोगाची मोहिमा गावूंक, ह्या गुणां वरवीं दर एका क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक ह्या मोगाच्या वाटे वेल्यान चलून व्हरूंक. तर जे गूण फुक्याक देवान आमकां जोण एकल्याक दिल्यात तांचो बरो उपयोग करुया. आमच्या गुणां वरवीं क्रिस्ताक परगटुया. दुसरें अक्षर जावन आसा ओ, कुणायता ओगेपण, सायलन्स. आयज आमचे मदें बोवाळ मारपी, दुसऱ्यांक फॉर्माव बी जायते जाण आसात, पूण दुसऱ्याचें आयकून घेवपी भोव थोडे. ह्या वयन पियेदाद सायबिणीन आपल्या पुताक जेन्ना लोक कश्ट दितालो, ताका एके भाशेन सतायतालो, ताचें उतर मानून घेना आसलो, तेन्ना खेरीत भाशेन ह्या आवयन सगलें ओगेपणान सोंसलें. जेन्ना ह्या आवयचो पूत कोश्टाची वाट चलतालो, दुसऱ्यांक तिणें बोवाळ करूंक ना, ओगेपणान देवाची खुशी म्हूण मानून घेतलें. आमच्या जिवितांत जेन्ना कोश्ट भितर सरता, आडकोळ्यो भितर येतात, कोश्टाक आमी सांपडटात, जायते प्रश्न आमच्या जिवितांत मनांत भितर सरतात, तेन्ना सबार पावट घोडे आमी बोवाळ मारता, घोडे परत परत हेच कोश्ट दूख आमी दुसऱ्यांक सांगत घोडे रावता, घोडे आमीच कश्टवता म्हूण आमी परगट्टा. पूण जेन्ना हे कोश्ट ओगेपणान आमी सोंसतले तेन्ना जरूर ह्या क्रिस्ताच्या मोगाचे आमी गोवाय जातले. भक्तिवंत कार्लो आकुतीस 15 वर्साचे पिरायेर ल्युकेमिया, ब्लड कॅन्सर, काकराच्या दुयेंसाक सांपडलो. कंप्लेन कागाळ करूंक ना, ओगेपणान सगलें सोंसलें. सायबा तुजी खुशी ओळखून घेतलें. जेन्ना आमी ओगेपणान आमच्या जिवितांत येतले कोश दूख, आडकोळ्यो पिडा ओगेपणान सोंसतले, जेजूच्या हातांत भेटयतले, तेन्ना जरूर
ह्या आमच्या साद्या जिविता वरवीं क्रिस्ताच्या मोगाचे आमी गोवाय जातले. तिसरें अक्षर जावन आसा वी, कुणायता वेळ. आयज घोडे संवसाराच्या राटावळीक आमकां वेळ दिवंक जायते फावटी आमी हारपीट जाता. संवसारी वस्तू घडून हाडूंक जायतो वेळ घोडे आमी सारता. पूण त्याच क्रिस्ताच्या मोगा पासून देवाचो मोग करूंक, मागण्यांतल्यान देवाचो मोग अनुभवूंक, जिवितांत भोगूंक आनी आमच्या कोरण्यांतल्यान आमच्या भावा भयणाक तो वांटूंक घोडे वेळ दिवंक आमी घोडे जायते फावटी चुकता, विसरता. आयज वेळ पयलो देवाक दिवया, हो देवाचो मोग जिवितांत भोगुया आनी आमच्या ल्हान ल्हान कोरण्यांतल्यान जावं आमच्या शेजाऱ्यांक, कुटुंबांत, समाजांत, वाड्यांत जीं भावा भयणां कश्टवतात, वेळ काडून तांचेशी वचून, तांचें आयकून घेवन, तांकां समाधानान भरून आमचो आदार सहकार तांकां दिवंक वेळ काडुया. चवथें अक्षर जावन आसा ए, कुणायता आपोवणें. देवान आमकां जण एकल्याक आपोवणें दिलां आनी कितें करूंक? जो क्रिस्ताचो मोग तूं अनुभवता तो तुज्या आपोवण्या वरवीं, जावं तूं एक पाद्री कसो, माद्र कशी, एक तूं लौकीक कसो, काजारी घोव बायल कशी, भुरगीं कशीं, भावा भयणां कशीं, वेगवेगळे आमकां प्रोफेशन आसा. ताचे उद्देशी ह्या आपोवण्या वरवीं मोग विस्तारूंक, क्रिस्ती मोग शिपडावंक देव आमकां जण एकल्याक आपयता. आनी निमाणें अक्षर जावन आसा आय, कुणायता इलाज, पेकोवणी. आयज घोडे आमच्या उतरां वरवीं, आमच्या कोरण्या वरवीं जायत्याचें काळीज, जायत्याची कूड, जायत्याचें मन आमी दुखयता. नाका जालोलें घोडे उलोवन, नाका जालोलें आमच्या कोरण्या वरवीं घोडे आयज आमी ह्या मोगाचेर आड वचून दुसऱ्यांक आमी एके भाशेन तांचें जिवीत बारादीक करता. पूण आयज देव आमकां दुसऱ्यांक दुखोवंक न्हय, पूण दुसऱ्यांक इलाज दितलीं बरीं उतरां, इलाज दितल्यो बऱ्यो मोगाच्यो कोरण्यो आदारूंक आपयता. आयचो आयतार तरणाट्यां पासत भेटयलो आयतार. केरीत भाशेन आयज तरणाट्यांक उलो, आमच्यो आवयो पियेदाद सायबिणी बरी जायते आमच्या पासत कोश्ट काडटात, ओगेपणान सोंसतात, आमकां वेळ दितात, आपले गूण आमच्या बरेपणा पासत वापुट्टात. केरीत भाशेन आमकां बरें तें दितात, आमकां इलाज दितात. ह्या आमच्या आवयांक मान दिवया. आमच्याय जिवितांत कोश्ट येता तेन्ना आमी सोंसणीकायेन सोंसूया आनी ल्हान ल्हान कोरण्या वरवीं आमी सगलीं क्रिस्ताच्या मोगाचे गोवायकार जावन एका दिसा ह्या माय बरी बापाची मोहिमा जोडूंक आमकां जण एकल्याक कृपा ह्या मिसा भेटेंत आमी मागुया. आतां आमी भावात उसारुया. सोत मानता देवा, सोर पवित्र बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रस्तारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सोम्या. तो पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भ समवलो, आंकवार मरयताय जल्मलो, पोंचप्लाकाल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पवित्र देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मजली करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या कोश्टी, दुखी आनी उत्सूक जिवितांत क्रिस्ती मोगाचे गोवाय जावंक आमची थोडी मागणी हे वेळार आमी देवा मुखार धरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी सायबीन मायपुरी आपले पोरचे सवे हुस्क्यान आनी सेवेंतल्यान देवाक नीज गोवाय जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपले पोरचे सवे नितीक आनी स्वताक फावो तें मोल दिवन लोकांच्यो अडचण्यो सुटाव्यो करून समाज शांतीचो करून आपल्या कोंद्यांतल्यान देवाक शांतीचे गोवाय जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. दुबल्यांक, अनाथांक,
कोण नासलोल्यांक आनी पिडेंत कोश्टवतल्या भावा भयणां सवें वेळ सारूंक हुस्को दाखोवंक आमकां जोण एकल्याक आदाराचे गोवाय कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयज कोलदें वाड्यांतलीं भाव भयणां पेदाद सायबिणीची परब मनयतात. तांणी आनी समेस्त भाव भयणांनी आपल्या कुटुंबांत शेजाऱ्यांत समुदायांत एकामेकाच्या उस्क्यान वाडूंक आनी प्रिती सेवेच्या कोन्यांतल्यान जेजूचे नीज गोवाय जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सर्वेस्परा देवा, तुजेर पातयेवन आमची मागणी तुज्या मुखार दवरल्यात तितून स्विकार कर आनी तुजे वाटेर चलूंक तुजे गोवाय जावंक आमकां आनी उदीक करून आमच्या तरणाट्यांक कृपा आनी बळ फावो कर. हें मागता हांव तुजे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. जिविताचो मोगान केल्ली भेटवणेचो बापा तुजे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वोमता बापा तुजे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वोमता. म्हज्या भावनो हें म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानदार असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्यांनी आख्खे पवित्र सुविचाराक सर्विस्पोर मानून घेवं. मोहिमेवंत देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दिस्त घाल. अशें आमचे सेवेन वरवीन तुका अदीक महिमा आमी दिवंक पावूं. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां बारोया. आमी ती सर्वेस्परांत बाताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळ्या सर्वथांय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीन आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जोल नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टां मोन्ना वरवीन सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जन्मांत जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीन उगडली आमकां दारां स्वर्गीचीं. देखून आतां सगल्या देवतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. उंचोरकी तुका सोय सोय. उंचोरकी तुका सोय सोय. सर्वे
Sorvesporace navieta, sorvesporace navieta, taka zoi zoi, taka zoi zoi, un sorghito ca zoi zoi, un sorghito ca zoi zoi. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस मरण सत्संगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका निवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुशी. तेच परी जेवण जातच तें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात तांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सासणें कोर्राचें रगत. पातकाचें बॉक्सरें मेळशाक तुमच्या पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें रोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोटपोर गोटोया. सुम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी काल्सीतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवाने सो आमी तुजे मरण परगोट्टा. बापा जेजूच्या मोन्नासो आनी पुनर्शोधपणाचा भोक्तीपण उगडास करता. आनी अजविता सोंडो आनी सरूंचे काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी ती सेवा करूंक आमकां फावो घालून देखून आमी तुका रिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रितुमेचेर विस्तादोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती भागयोन धरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्याच्यो सांगाता त्याचे सुथाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन सगळीं म्हणुया. आमचे बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्ल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितां सवस्कां आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवांशें ओतरेकता. तूं आमकां तुजे उद्दार काकलुटेन सोर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय.
कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्रवेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजें कशें परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजू चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शिडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू म्हाका तुजी गरज, सुखी सोमनीर जशें उदक, उज्या दिव्याक व्हड भिजलेचें, योगदाक चलून व्हड उबेचें, उज्या दिव्याक व्हड भिजलेचें, योगदाक चलून व्हड उबेचें, तुजें बोगोन म्हाका जिवीत ना म्हण जेसू आनी पदवी. तुजें बोगोन म्हाका जिवीत ना म्हण जेसू आनी पदवी. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवूंक आशेतां. एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवूंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवूं नाका. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जीवंतपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जें खुणे रुपान आमी समरंभून घेतलां तें ह्या जिवितांत स्वतान आनी स्वर्गार सुपूर्णायेन आमकां मेळोशें कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगाच्या बावयणो, ही संदी घेवन आमच्या पादविग्राच्या नांवान आमच्या दोगांय पातकुरांच्या आनी हेर याज्ञिकाच्या नांवान, आमचे नावेलचे पोसवेच्या नांवान, आमच्या कोलदेच्या वाड्यांतल्या भाव भयणांक खुशाल बरयत पियेदाद सायबिणीची परब आमी आवंडेता. आनी देवाचो आस्पार तुमचेर आनी जोण एकल्याचेर भरपूर बेसांवां आमी मागता. सर्वेस्पोर तुमचेय सोवी आसूं. तुमची सोबे आसूं. आनी सर्वदा देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येत क्रिस्ताय शांतीन मोगान जिवंक ताच्या गोवाय जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Piedade sai vini amkagi tuja gopa lipui tuja mata amkasa nuna kagi Nusma najata amkasa